जीवावाक्या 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 आमचे जिवीत भोव मोठवें भाग्यवंतपणान जियोंक प्रयत्न करया. आमचे दीसय भोव मोठवें घडये भितर आमची वर्सां उतरोवन वेतात आनी थोड्या तेंपान आमी नांस जाता. खंय म्हणी घरांत खंय एक फोटो दवरल्यार बरी आसा, ती थोडे फावटी आसना. देखून आमचें जिवीत भोव मोठवें, पूण भाग्यवंतपणान आमी जियेल्या जाल्यार थोड्यांक म्हणी उडास उरतलो. तें तुमी आयकलां आसतलें तें ल्हानशें घडीत त्या थोड्या बसांनी एका कुशीन 2 सिटी आसतात आनी एका कुशीन 3 सिटी आसतात. उडपी पुराय येतना तसरी बसां मेळची. त्या 3 सिटी बसच्या सिटीचेर एकली जन्लाच्या कुशीन बसुल्ली, मागीर एकली इश्ट्या कुशीन बसून आसली. थोड्या वेळा उपरांत आनी एकली आयली, 2-3 पोटल्यो हाडून आयिल्ली. येवन उस्क्यार दवरून ती बसली मोदें. पास चलतना तांतल्यो 1-2 पोटल्यो देगेन आसल्याच्या उस्क्यार पडल्यो आनी तो वळती एकली म्हणाली की आनी एकल्याक तुका हें तिके इरिटेशन म्हणले बरी जायना. तिका तिके सांगून वचय, एक तर तें वयर घालूंक सांग नाल्यार पांया पोंदा दवरूंक सांग. आतां लोळोवन तुज्या उस्क्यारी पडल्यात न्ही, तिका तिके सांगून सोड. पूण ती देगेन आसली म्हणाली खंय बाये, म्हाका मुखल्या स्टॉपार देवोंक आसा, आमी सांगाता पयन करचें भोव मोठवें. म्हाका मुखल्या स्टॉपार देवोंक आसा, आमी सांगाता पयन करचें भोव मोठवें. सो कोण आमी हांगा आसावय, आतां सांगाता कोण आमी बसल्या परकी जावंक पुरो, आमी एका कुटुंबाची न्ही जावंक पुरो, कोण आमी सांगाता बसल्या आमचे पैकी एकल्याक पयलें वचोंक आसा, कोणाक म्हणलें कळीत ना. ह्या घरांतच पती या पतीन आसात, त्या दोगां पैकी एकल्याक पयलें वचोंक आसा. अप्रूप कांय दोगांय सांगाता वचोंक की पुरो कळीत ना. आमचें जिवीत भोव मोठवें आनी आमकां कोणा आमच्या सांगात्यां पैकी एकल्याक आमकां पयलें वचोंक आसा. देखून मानान आनी गौरवान ह्या संवसारांत आमी जियेतना भाग्यवंतपणाक ती एक वाट जाता. त्या दिश्टीन पळयतना ती एकली भयण, ती कोण तिका ती जानवाय आसली पळय, म्हाका मुखल्या स्टॉपार देवोंक आसा, ती भाग्यवंतपणाच्या वाटेरच आसा म्हळ्यार सूख जावची ना. आनी भाग्यवंत आमकां जावंक मातेवाच्या वांजेलान मोगाच्यानो 5वो अध्याय दोंगरा वयलो प्रसंग सुमी आरंभ करतना ही सर दिता. ह्या भाग्यवंतपणान जियोंक आमकां एक 8 मेटां, देखून 8 भागी म्हळ्यार 8 मेटांनी आमी उतरोवन वचोंक आसा. हर एकल्यांनी कायलेशें प्रयत्न पुणी करूंक आसा. कितें म्हणटा, आपूण दुर्बळी म्हूण जाना आसात ती भागी. हाचो अर्थ कितें मोगाच्यानो? जें कितें आमचे लागीं आसलें, जें कितें आज आसा आनी मुखार कितें आमचे लागीं आसतलें, हें सगळें देवान दिल्लें म्हूण समजोवचेंच आपूण दुर्बळी म्हूण जाना आसात. आनी हें आमी मोतीन दवरतना आज मरण पावलो आमचो भाव, ताकाय आमकां देवानच दिल्लो म्हूण समजून घेवंक जाता. ताची ती लांब प्राय आवक, तितलें आवक देवान दिवचें म्हूण नातलें. 10 वर्सां पयलीं आपूण वरयेतें आसलें, आनी 10 वर्सां चडीत दिवंक जातें कोणना. कित्याक म्हळ्यार साबारपणी तेंचा मेता साक्रिस्तेंत विगार बाप आनी हांव उलयता आसतना हो एक उल्लेख विशय जालो. आमच्या प्रास आमच्याच प्रायाचे आमचे प्रास 10 वर्सां ल्हान आसले थोडे वचोन जाल्यात, 10 वर्सां चड जाल्लेय वचोन जाल्यात. हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार आपूण दुर्बळी, हे देवा हें म्हजें आवकी तुवेंच दिल्लें, म्हज्या कुटुंबांत हें सांदेय तुवेंच दिल्लें, जिणें सांगातींनी तुवेंच दिल्लें, भुरग्यां बाळांचें देणेंय तुवेंच दिल्लें, रावोंक एक बिडारगी जेवंक इल्लें खाणगी तेंय तुवेंच दिल्लें, हांवें केल्लें न्ही. हें समजतना आमी भाग्यवंतपणाक उतरोवन वेता. रुदान करता तें कितलीं भागी. मोठ्यान सांगचें जाल्यार आमची सडताव जावन आमची बोब हर एक कोटी म्हाका तें ना म्हाका हें ना म्हूण आमचें रडणें आमचेच पासत तेंगी. कोण हेरां पासत रडटात तीं भागी. मोरी खाना शारांत रडली पुता तांकां ना पुता, तिणें म्हणून आमकां ना म्हूण केन्नाय सांगलें ना. देखून आमी रुदान करतात हेरां पासत तांकां ना पुता. देखून मोगाच्यानो ह्या मरणाच्या मिसाक आमी आयिल्लीं, फाटीं गेल्या उपरांत आमी वडिलांनी आमच्या तरणाट्या भुरग्यांक सांगूंक जाय, पुता देवान आमकां जाय तितलें इल्लें दिलां न्ही रे पुता,
ती कस जाता तांकां कांय पुणी कर हें रुदान आमचें जायजय. सादी बोळी कितली बागी अंकारी न्हय. व्हडा सादेपणान कित्याक म्हळ्यार आमचे सुरवी आमकां कांयच करूंक जायना. सादी बोळी म्हळ्यार हो अर्थ अंकारी न्हय. देवाची कुशी करूंक तान येतात आनी भुकेतात. काल हें साद्या उतरांनी सांगचें जाल्यार ह्या घडये हांवें कितें करी जाय. कोणाका कस जातल्याक पळयतना हांवें कितें करी जाय. कोण एकलो मारोग उतरूंक कस जाता ताका हांवें कालें करी जाय. इतलेंच. मोगाच्या न्हू देवाची कुशी करूंक आशेवचें म्हळ्यार कांय आमी व्हडलें कांय रॉकेट सायन्स करी जे म्हणून ना. ह्या घडये हांवें कितें करी जाय. दया दाखयतात तें कितलें बागी. एकामेकाक आमी दया दाखोवंक आसा. मोगाच्या न्हू कर्नाटकांत लागीं 5 ते 6 लाख स्पेशल भुरगीं आसात. केरळांत ती लागीं 4 लाखा वयर स्पेशल भुरगीं आसात खंय. तांकां कांय समजना. देवान आमकां हात पांय दिल्यात, तकली बरी दिल्या. आमी काम करूंक जाता, आमकां घोळोवंक जाता, जोडूंक जाता. जायनातल्यान थंय दया दाखयचें की नाका आमी. दाखोवंक आसा हेंच तें नितळ मनाचें कपट ना. सतस उलोवचें. मुखार आनी फाटल्यान 2 रिती नात. ती बाकी मोगाचें न्हू. ती बागी समाधान हाडूंक आशेतात ती. थोडी म्हणटात वर्षें उलयतना आमी तांगेर वचना बा, आमी तांचे कडेन उलोवंकूच उलयना, ती आमगेर येनात. तें न्हय. खंयसर एक झगडें जालां, समाधान करूंक वावुरचीं. कोणा कडेन उलयनासतना रावली बागी न्हय. कांयलें उलोवणें जालां, समाधान करूंक आशेवचीं, थान येवचीं ती बागी. आनी निमाणें म्हणटा दगदनी भोगतात निती खातीर. ताचे विशयान तिणें विश्लेशण दिलां. आमचेच विशयान जावं पळया तुमच्या विशयान कोणेय कांय वायट खबरो केल्यो नाका जालें सांगून भोंवतात. तरेपटी विविध माध्यमांनी नांव घालनासतना परगट करतात. तसलें आयकोंक मेळटना संतोश पावा. हाच्या आदल्यांकी प्रवाद्यांकी तशें केलां. तुमी प्रवाद्याच्या जाग्यार पावतात. देखून हे 8 बागी मोगाच्या न्हू आमकां सगळ्यांक हें उडास दवरूंक आमचें भाग्यवंतपण ह्या संवसारांत आराम जावन थंयसर राखेर जाता. देखून सर्ग आनी संवसार ह्यो 2 न्हय, एकच वाट ही आमची.